एक नामानवर तू आम्ही आशिरी गणेशार केस गोरे माझ्या बाळ गा दुसऱ्या नामानवर तू आम्ही पंडावाक पहिले पंडावता ते गावेता माझे नाव गणेश कुस्ता वेळीप उजवाडा काणकोण गोवा. आम्ही पहिले गायन गायताले हे बळी ढुवार पयलीं सावन आमगे ओल्ड जावन आमगे जाणटे बिणटे गायताले कित्याक तेमगेलें शिक्षण तें आमकां मेळ्ळां की आमगे बरयल्लें न्हू तें. अशे भाग वेगवेगळे आसा. महाभारताचे हो वेगळो आनी दुसरे भासंग्या म्हणटा तो शिवोड तो वेगळो, तो बार्शी पुनयेचो आनी आसा रामायणाचो तो वेगळो. अशी पद्दत सगळी आहा. भासंग्या म्हळ्यार कितें भासंग्याले 7 जाण धुवो 7 जाण धुवो तेमकां कशें लग्न करता कितें करता हो ताजो फुडें असो मार्ग तेजो फुडें. ही लायन वेगळी गेली तो त्या सायडीक वयता आमी. आनी ह्यो आतां रामायणा म्हळ्यार कितें राम लक्ष्मण कितें करता, खंय युध्द करता, खंय आनी कितें करता ती सगळो हो भाग आमगेलो ह्या सायडीन आसा असो वेगळो वयता. अशी अशी पद्दत आसा आमगेली. ते आमी गांव करती महाभारताची लायन अशी आसा की कशी गावता आमी पंडव अवतार आनी वेळ आनी पंडव अवतार रावता खंय आसतना सावड्यार त्या फुडल्याच ते भुमकेर गा आनी 21 खैरो उरणवते सावड्यार या पोल्या खैरो घरा गा पंडव खैरे मावशी वैर भाऊ एकाच्या ते भोळे गा. रामायणाचो भाग असो आसा की राम लक्ष्मण कशी जल्मा येता कशी हें जाता ती आमगेली सांगप आहा. कित्याक तो कोणागेर जल्मा येयला कोण कितें करतात हेंय सांगपा आहा. ने राम लगस म्हणो दागास रे हैदे बरू राजा हैदे बरू आते राज होया ते होतो वैता रे फुडे मार गाग हे चलत सोरा पण मार गा. हे दोगय म्हाजे वांगडा उरता आनी आमकां अशी सूट दिवन अशें आमकां हें गायन आमी फुडें चलयता. कित्याक परंपरा ही आमगेली. हांव 20 वर्सां आसतना हें गावपाक लागलेलो. मागीर आतां गेल्यार आतां 35 वर्सां जालें की हांवें हें सगळें आयकल्लें आनी हाज्या कडेचें गायन मागीर हे दोगां वांगडा घेवन हांव चालू अशी आमगे खंय खंय अशी घरा कडेन आमी ती गायता. मेन म्हळ्यार आमचें एक घर आहा मोठें म्हळ्यार अशी पुराय गांवभर लोक 150-200 लोक आमी उरता. थिंगा आमी गायन हें करता. गुडूल कसो बांदप हे कोण खंय आमी वचप हें सगळें आमी तेजेर थिंगा गावन तें सांगता सद्दां. वर्सा एक फावटी हें गुडुल्याक आनी खंय आमगे बार्शी पुनव उरता थिंगा वेगळें उरता. अशें थिंगा गायन आसा. बार्शी पुनव म्हळ्यार अशीं सगळ्याक गायता. आनी आमी कमी म्हळ्यार 10 बसले तरी सकाळीं दीस जाता वचून आमी तें गायन आमगे चालू कंटिन्यू उरता. इतकें लांब आसता महाभारता हें आमचे कडेन. अशे पद्दती आहा. बार्शी पुनी आमी आमगे खंय अशी घरा कडेन भरता ती घरा कडेन गायता. ते बार्शी पुनी एक माग असो आहा महाभारताचोच अशें आहा. आनी खंय कोणाक जाय थिंगा आनी वेगळे तरी आहा. अशी खूब कडेन अशी आमचे कडेन खूब आसता. अशी एक 7 रात जाली म्हणटा आमगे सोंपपा न्हू ती. आनी कोणी आमकां बरोवन बी दिली न्हू. आमी अशीं बुकां बी छापली आहा. हे पळय चक्रव्याध म्हणून हे पळय म्हागेलो आजो पयलीं गायतालो आपले म्हाज्या आज्याचो आपले फोटो हे बूक छापलेले आहा. तेजे फाटल्यान आतां हांव गायता अशें. आज गेल्या म्हागेली 40 वर्सां जातलीं. तेजे फाटल्यान तेन्ना हांव आतां कमीच केला अशें वाज म्हाजो. आणि सगळे पदां तितून बरयले हा कित कित बरयल्या तितून
किती बरयल्या तेगेले गायनाचे सगळे खंयचे आमकां ही कला खंय जाल्यार फुडें वयची अशें म्हणून आमकां बी दिसता की खंय आमी गेले कडेन हय तुमगे ही फुडें व्हरता अशें म्हणून सांगता ते आमकां म्हळ्यार मागीर खंय येता कोणूय येना काय ना अशी आमकां ही फुडें लायन अशी जाय आसली आनी खंय आखी आमगे इंडियेक मेळपा जाय आसली ती अशें आमकां बी दिसताली कित्याक हें गायन हें आमी कितें वाचून आमी हें केलें न्हू तें आनी आमी अभ्यास केले मनीस न्हू बूक वाचूं आमकां कळना म्हळ्यार ही आमगे लायणीची कित्याक आमगेले आतां कोण कोण हे जाणटे बिणटे कोण आसले पळय आमचे बरोबर तांकां कळटा म्हळ्यार गावपा येना तें कशें गावून सांगूंक जाय कशें करूं जाय हें तेमकां सांगपा येना आमच्या वयान बी व्हड आसा म्हळ्यार खंय एक गट आसता तशें घसरल्या पासून ते सांगता आमकां की बाबा हें गट मात फाटी उरता हांव अशें म्हणून ते आमचे जाणटे सांगता कित्याक ह्या लायनीन वचपाचें ही लायन खंय पावल्या ती तेमकां खबर उरता म्हळ्यार तांकां ती गावून येना आनी तांकां लायन बी ती येयना तांकां म्हणपाक हें घसरलें जाल्यार ते सांगता अशी ही गव्हर्मेंटान कितें तरी कोण जाल्यार हें घेवची अशें आमची बी मनां आसलें